पळय आज आमी न्ही मुर्मुगांव पुलीस स्टेशन म्हणजे बोगदा पुलीस स्टेशन पळय आसा थंय येयला. थंय कितें जालें एक दाबोलकर कुटुंब आसा पळय सड्यार रावता ताजो हो चेडो आनी ह्या चेड्यान एक कंप्लेंट केल्या न्ही कंप्लेंट केल्या म्हणजे तेजे मंगला म्हणटा तेणें कंप्लेंट केल्या आनी तो चेडो आनी ती मंगला हॉस्पिटलान आनी मंगलांनी मंगलाचो घोव हॉस्पिटलान आसा बांबोळे धाडले ताका डॉक्टरांनी MPTच्या तो MPTचो कामाक आसलेलो MPT. आतां कितें काय म्हटल्यार तुमी मुद्दम पयलीं न्ही तेजें आयका तो कितें सांगता पळय तुजें नांव सांग रे पयलीं. माझे नाव शेखर दाबोलकर. काल म्हाका घरा कडसून फोन येयलो रातच्या 10:30 कितें म्हणून सांग अविनाश नाईक घरा कडेन येयला आनी मोबायल मारता आनी गाळयो घालता म्हणून. सो हांवें ताका फोन मारलो बाबा तूं घरा कडेन कितें गेला कितें आहा तें म्हाजे कडेन उलय काबार कर. मागीर तरी तेणें म्हाकाय तेणें गाळयो घालपाक लागले. आतां आमी ऑलरेडी तेजी कंप्लेंट पुलीस स्टेशनार दिल्लेली आसा. सगळे तेजे सगळे कितें डिटेल्स आसा तेजे कितें रिकॉर्डिंग आसा ते सगळे तो गाळयो मारता. आपूण BJPचो प्रेसिडेंट म्हणटा तो तुमी जाय ते करा म्हणटा तो इतलो तो उलयला. पण हांव मागता कितें सांग आतां पुलिसान तेजेर एक्शन घेवपाची कित्याक म्हाजो आवय बापूय आतां हांव काल नासलेलो आयज दनपारां यो जाल्यार ती घरा कडेन सारकी भियोन रावलेली आसा म्हणून हांव तांकां घेवन आतां डॉक्टरा कडेन गेलो. डॉक्टरान तांकां आतां GMCन रिफर केला. सो आतां आमी पुलीस स्टेशनार येयल्या पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट दिल्या तेजी. आतां म्हाका पळोवपाक जाय हो PI आनी हेंची पार्टी कितें एक्शन घेता ती हेजेर पुरो म्हाका इतलें उलोवपाचें. कितें आसा खबर आसा आतां हेतून कॉपी टू म्हाकाय बी केल्या ताणें कॉपी केल्या डेप्युटी कलेक्टराक मागीर हेका SP केल्या मागीर चीफ मिनिस्टराक केल्या सगळ्या होम मिनिस्टर सिनियर सिटीजन फोरमाक केल्या सगळ्यांक हे ताणें केल्या तांची कॉपी केल्ली आसा. कितें आसा जाणटी घरान जर आसा जाय चेड्याचे आनी दुसऱ्या भुरग्याचे जर झगडी आसा जाल्यार हे सामकें वायट. दारार खोटो मारप सिनियर सिटीजन घरान आसतना दारार खोटी मारप तुका जर हेजे कडसून जर कितें रॉंग आसलेलें तुवें येवन हांगा कंप्लेन आसा म्हणजे तुमी गँग वॉर करूंक सोदता काय कितें. तुमकां खबर आसा आमी फॉर्म्युला 4 आतां कॅन्सल केल्या न्हू खंय तरी कोणाक तरी जाळ पडले आसतले आनी जाळ पडोन हे कोणाक मारो आनी कोणाक मारनाका असले हेंचे जालां आसतलें. सिनियर सिटीजनांक घरान आसतना तुमी कशे कशे गेले कोण गेले ते 2 जाण का 3 जाण खंय गेल्ले खंय आनी भोव मारता यो रे म्हणून कितें चलयला कसली दादागिरी जाल्या म्हणजे लोकांनी हांगा सुशेगाद रावपाचें न्हू हेतूनच कळोन येता खंय तरी तुमी दुखावल्या तुमच्या हेजेर कितें म्हणटा ते दुखती रग पे उंगली रखा है अशें दुखती रग पे उंगली रखता है तेन्ना असलें जाता. तुमकां खंय तरी त्रास जालो म्हणून तुमी हे खोटो मारूंक बिडूंक दारांचे गेले लोकांच्या दारांनी खोटो मारप बी म्हणजे हो अत्याचार मरे हो सामको अत्याचार लोकांक म्हणजे इतली गुंडागिरी. तुम्ही हरशी तोंडान आमी बिंडा म्हणटाले ते वेगळेच आसा. आतां तुमी गुंडागिरी करून दाखयता की तुमी इतले मदान पण तुमचे इतले पावला म्हणून खंय दुखले तुमकां कित्याक लागून ते केलें कितें तरी ताणें खंय बरयलां जावं कितें केलां जाल्यार तुवें येवन कंप्लेन करपाची. तुमचो पावर पळय आसा तो दाखोवपाचें असलो पावर दाखयता आनी फाल्यां जर त्या सिनियर सिटीजनाक आतां ती मेडिकलाक गेल्ली आसा कितें जर जायत न्हू 3 नॉट तुका लागतले उगडास दवर जो कोण पळय दादागिरी केल्या पळय न्हू आनी सिनियर सिटीजनाक अटेम्प्ट टू मर्डर कशें मरे तुमी येता सिनियर सिटीजनाक हे करता दादागिरी करता आनी आतां ती सिरियस जावन हॉस्पिटलान आसा कितें जावचें न्हू म्हणून आमी मागता आनी कितें जालें जाल्यार हो पडलो फोडावन म्हणजे लोकांक तुमी पीस रावपाक दिना. तुमकां गेमी आहा ते करपाक मेळना म्हणून लोकांक तुमी पिसूय रावपाक दिना. हे असले नखरे जाले. तेणें मागीर म्हाका दनपारां खरें म्हणून जाल्यार एकांक कॉल येयलो आमच्या शेखर खडपकराचो हांव कितें चल्ला काय म्हणपालें तूं खंय आहा हांगासर अशें सुबावळ जाला हांवें सांगलें तो पयलीं हॉस्पिटलान वता हांव कलांगूटसून हांगा पावता म्हणल्यार तिका ते सगळें जाम तिका पळय मेडिकलाक धाडलें. हांवें म्हणलें पयलीं कंप्लेन करता आनी ताका लागून शेटगांवकर हांव आमी सगळीं जाणां कंप्लेन करपाक गेल्या. आमचे रिक्वेस्ट आहा हे जे चल्लां ही दादागिरी गुंडागिरी चलपाचें ना. आमचे चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा बाबा कितें चल्लां हे चल्लां कितें लोकांची दारांनी खोटो मारप भुरग्यांक खोटो मारप जाणट्यांक धमकी दिवप आनी एटेक येवन ती मेली त्या गडबडीत जबाबदार कोण एरेस्ट करा ताका ताबडतोब ताका एरेस्ट करा. तुमचो पाठीचो म्हणून ताका असोच सोडू नाका. असोच सोडून तो आनीक क्रायम करतलो. आज जर ताका अशें केलें तो तुमच्या पाठीचो न्हू कोणाच्या कडसून तरी येयला तो बेबो उडी मारून तो तुमचो हेजो पाठीचो न्हूच तो बेब्याच्या हेचो म्हूण तसल्या गाणी तुमी दया माया करनाका. म्हजें इतलें रिक्वेस्ट आहा. हांव एक परत सांगूंक सोदता की ह्या आवय बापायक जर कितें जालें जाल्यार एका जबाबदार तुमचें सरकार आसतलें आनी हो आसतलें. एका सांगा की ही पळय मधानपणां ही गुंडागिरीपणां ही दादागिरीपणां ही सगळी पॉलिटिक्स गेम जळोवचे
जोळो भशेन जे काम करता लोकांचे रगत पिवपाचे ते थांबय म्हणून त्या बेब्याक सांगा आणि त्या बेब्याच्या कार्यकर्त्यांक सांगा हे सगळे थांबया म्हणून हे आमकां कोता येवचें ना आमी पीस सगळे काम केले आमी पीस काम केलां आनी करतले बी पीस हे नाका जाली फालतुगिरी कितें करतात लोकांक भेश्टोवपाक येयल्या लोक तुमकां भिवपाक येयल्या ते जाणटे मनीस तुका इतली गोश्ट जालेली ताका हांगा येवन पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन करून हेणें अशें बरयलां म्हणून हेचे सगळे कंप्लेन घालूंक जाय आसले ते करिनासतना जाणट्यांक भेश्टोवपाक गेला हय